आमी आसा शिरदोना टू बांबोळे ह्या तर आमी आयज शिरदोना केव पळोवपाक थंयसर एक मॅन मेड आदलीची एन्शंट म्हणू शकतात तुमी आदलीची केव असो पळोवया आदलीची केव आसा थंय एक आदलीची केव आसा आनी ती केव पळोवपाक म्हाजो वांगडा म्हाजो भाऊ येवपाचो आसा थंय तो पळोवया वाटेक आनी कितें मेळटा जाल्यार हय तर हो डे 2 ऑफ माय ब्लॉगिंग व्हडलें कांय खास अशें ना गोंयान केव सुद्दां आसा आतां हें चड अदीक तातूंत आमकां मेळटली थंयसर पळोवया आनी कितें मेळटा जाल्यार ओल्ड ब्रिज पळोवंक शकतात तुमी there's a new त्या आयडीक आहा तो न्यू हायवे ओल्ड ब्रिज आमी आयज गुफा पळोवपाक वयता तर आमी सकाळच्यान सांगलेलें तुमकां की आमी शिरदोना वता सो शिरदोना आमी आयल्या सो आतां एक गुफा आसा हांगासर शिरदोना पाळे मातशें सांगूं शकता तेजे गुफा बद्दल तूं एक कितें आसा जाल्यार इन्फॉर्मेशन तुजे कडेन गुफा ही रिसंटली तेंच्यांनी सोदला म्हणल्यार चड वर्सां जावना लोकांनी ती सोदलेली आनी आतां ते तेका एज अ म्हातारी एक देवाचे प्रोटेक्टर हांगा रावता अशें ते मानतात लोक तेका गुडयो बी लायला तेंच्यांनी सो लास्ट टायम आमी हांगाच येवन परते गेल्ले बिकॉज हांगा सगळी भाजी बी रोयल्ली तेंच्यांनी आनी हांगा वाट नाशिल्ली तेन्ना ही खड्डा आशिल्ली पळय सामकी भरलेली सगळ्याक आनी तेन्ना आमकां हांगा येवन परते वयचें पडलें ही गजाल जावन आसा 6 months बॅक 6 म्हयन्या पयलींची तर ही ती केव carved out of laterite stone रॉक कट केव पळोवंक शकतात तुम्ही आणि ह्या केवी कडल्यान हो व्यू पळोवंक शकता आयज आमी आसा ऑन अ हिल रॉक सॉरी हिल टॉप म्हणू शकता हिल टॉप आणि पालेम ही प्लेस शिरदोनाच्यान जेन्ना तुमी बांबोळे वतला तेन्ना ही तुमकां जागो मेळटलो आनी ही तुमी केव पळोवंक शकतात फाटल्यान दिस इज अ रॉक कट केव कार्वड आउट ऑफ सिंगल लॅटरायट स्टोन आनी चड कितें म्हणून सांगता की ही चड हालीं रिसंटली डिस्कवर्ड ते बी हांगासर अशें म्हणटात की हांगासर जेन्ना झाडां क्लीन करपाक आयिल्ले त्या टायमार ही मेळ्ळी फुडल्यान कळ्ळें की हांगासर आसा म्हणून पूण थोड्याच लोकांक खबर आशिल्लें की हांगा कितें तरी आसा म्हणून आसा दॅट इज हय ओके सो हे वर्शीप बी तेन्नाच्यान स्टार्ट जालें दिसता वर्शीप बी मागीर लोकांनी आतां रिसंटली लोकांनी हें केलां की हांगासर जागेकार रावता हे म्हातारी सो टू प्रोटेक्ट इट सेल्फ टू प्रोटेक्ट दॅट केव हे सारकें सांगूं वता दिसता तूं म्हणजे कित्याक समज अशें करना जाल्यार मागीर ती केव अशी उरच्या ना हय मी पयली ती केव अशेंच हांवें इंस्टाग्रामाचेर घातलेलें आसा म्हाजी पेज आसा जावन कोकण काशी ही म्हाजी एक्सप्लोरींग पेज आसा थंय आमी अशे खूब तरेचे अशे आयडल्स आनी मॉन्युमेंट्स कवर केल्या सो तुमी
मुद्दाम वचून पळोवचें इंस्टाग्रामाचेर कोकण काशी आनी लॉस्ट गोवन टेम्पल्स. चलया आमी नेक्स्ट लोकेशनार. ती वाट आसा पोर्टा कडेन वचपाची. कशें कितें आहा तें. तर आमी आतां आसा ते पोर्टा कडेन चलून वता. सी पावले आमी टू द बीच सायड. वो वॉट अ व्यू. So this is the port. What a view, guys. हे सगळे ते पोर्टाचे रिमेन्स आनी हांगा सगळे कचरो आसा. अजून फुडें आमकां एक दिसतालें खबर ना, बट आतां एक ब्लॅक कलरचो कुडको दिसता. दॅट इज लाकूड आहा. तितको पर्यंत तो पोर्ट आसा. बिकॉज आतां भरती आसा म्हणून उदक चड आसा म्हणून म्हाका फुडलो पार्ट पळोवंक मेळचें ना. बट जेन्ना सुकती आसता न्हू तेन्ना तो फुडें वचूंक शकता. तर हो तो पोर्ट तुम्ही पळोवंक शकता. आणि हे तो दर्या. तर आतां सांज जाल्ली आसा आनी बरी प्लेस आसा. पण सद्या कितें जाला, उदक भरला न्हू, भरती आसा. सो भरती आसा म्हणून कितें जाता की आमकां फुडें वचोंक मेळना. नाल्यार तुमकां दाखोवंक सोदता हांव. चप्पल भरता भितर उदकान. पळय हे सगळे रिमेन्स ताजे. आनी फाटल्यान ते फाटल्यान तुमकां दिसता जाल्यार खबर ना, ते फाटल्यान ती लायन आहा ते पर्यंत पोर्टाचे फातर आनी लायन आसा ती फातरान केल्ली ती. चल आतां आमी सरता भायर आनी हो व्लॉग हांव हांगाच सोंपयता. मेळया तुमकां एक न्यू व्लॉग घेवन, न्यू एडवेंचर घेवन आनी न्यू स्टोरीज घेवन. टील देन बाय बाय. आनी परत सांगता, टील देन कीप वॉचिंग. फॉलो करा आमकां.